तू इंकित कोत रे तू आज कामा बी काय गेलो ना किती रे ते कित सांग पारे पात्रान कामा तू बाहेर काढ माका अरे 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 साहिबा आई तुझे खबर आगेल मारे खबर हा किसो खबर रे तू ते जेनेटा मुख कोतुय मारे जनेटाचो आईस. हांव जनेटा मू कोत म्हूण तू कोण सांगेल रे अरे ती सगळी खबर मेळटा अशी वाड्या भोंवताची वाऱ्या भोंवताली तुक मरे त्या शुवर त्या जॅकान सांगिला शुवर जॅकान सांगेल तुका तेज मरे पोटा काय उरना रोकडा पॅच चिकन भायर काडटा जॅक म्हळ्यार बरो उडीक आसलेलो सोमून जाले उय आवडे तो दिश्टी मोणा हय मरे सोमून जाले त्या दिसा मरे तो पोत घेवन धांवलोलो जॅनेटाली आजू येल ना मरे तो साहेबा ते काय पोती वरो काय मेळना कितें आनी काय नालोले ना हेंगे कोणागे तण चेल्ली आहे आज झालं दिसू का बरं राख आता आणि बरोच म्हणा दिस आजची तू मरे प्लॅन काढू हांव सो म्हयने कांय हिंगा नाल्लोलो हें चित्तोले हांव खंय गेलो काय म्हण आतां हांव हेंका सांगोता बरेंच नाटा सांगोता हांव लंडना गेलो म्हण आनी मागीर थिंगसो सो म्हयने काम बी केलें बरें पयशे जोडले आनी येल म्हूण सांगोता गोंया हेंका नाटा बरें नाटा अरे ओ ते काय विसर नाही पाहता अरे दाम आणून माते का ए जॅक यो यो जॅक अरे बाबा बाबा की तू महिना अरे तू कितो म्हयन्यान रे सर सोमून पासून हुंय आसलोलो रे लंडन कार मरे लंडन कार लंडन किती करतो तू आनी कित कोतो काम केसो रे केसो रे केसो रे ते काम कोतरी दिसतो आणि आता बरें काम बी काम सोडेलो तू ना रे आम लीव दिला इसको ते हॉलिडे पॅकेज म्हणून इसको तासोता आता हॉलिडे मेळ म्हाका 6 म्हयन्यांनी आता ते 15 दिसिंग आसतो आनी परत असो माय तू बी बरो आमारे तू बरो आमारे बरा तुम बरे मरे हां बरे आगे जा बरे अरे राव रे एक सांग मला कोण लंडन सांगते ते आपल्यागे बॅग बिन घेणे ते मरे ओल्डी बॅग बिन तू बॅग बिन काय घेणार साहेब मरे आमगे कार्गो मरे कार्गो येतले सगळे कार्गोचे बॅग सगळी कार्गो दिन देणा कार्गो येता कार्गो माय लंडन से हमें काय आणना चॉकलेट चॉकलेट अरे चॉकलेट बॅग नाही ना रे बॅग कार्गो गेले रे कापा कार्गो चॉकलेट कार्गोचे ये मरे मा आय ना का मा कोण दिल्या पुरो कोण ते देखो कार्गो तू येतले सगळे अरे अनाडिया कौन से मेरे पाँव से सारखे मोठे ओए सही सही पकड़े पाउंड देखो कार्गो तू आहे की त्याते बोर्सा में डालने में कंट्रोल निकाले कार्गो गेले हुई तेजको जातो लंडन मी आल्या गर्लफ्रेंड बी वेळ असतो रे अरे ओए नो ऐसा ले दार के कैसा बहुत स्वतः केसो म्हळ्यार अरे गरे पीठ ओय सारखे मागी तू काय गोय आळणार रे अरे मरे हुई अरे कार्गो दिला नाही आतोले हां कार्गो अरे